भायरसून गार्डन पळोवपाक बरें दिसता. राष्ट्रपिता महात्मा गांधी बालोधान शिरोड्या गोवा. आतां आमी तुमकां दाखयतले भितर गार्डन अशाच पद्दतीचें सुंदर आसा काय कितें. खावपाचे दात एक आणि दाखोवपाचे दात एक म्हणटा तशी परिस्थिती शिरोडा आशिल्ल्या राष्ट्रपिता महात्मा गांधी बालोद्यानाची जाल्या. भायल्यान पळयल्यार हे गार्डन बेस बरें सामकें चकचकीत दिसता, मात भितरल्यान ताची स्थिती सामकी बिकट आसा. हांगा ल्हान ल्हान भुरगीं खेळपाक येता, मात हांगाचे झोपाळे घसरगुंडी सगळें कळमेलां मोडून पडिल्लें आसा. अशा रित्या हांगा कोणाक लागलें कितेंय जालें जाल्यार हाची जबाबदारी कोण घेतलो असो प्रश्न लोक करतात. स्थायिक आमदार वा पंचायतीन हाची दखल घेवन हे सुशोभीकरणाचे काम हातान घेवचें अशी मागणी लोक करतात. विकास जावंक जाय, मात ह्या गार्डनाची स्थिती पळयल्यार कशा तरेचो विकास जाला काय असो प्रश्न लोकांक हांगा आशिल्ल्यो सोऱ्याच्यो बाटल्यो आनी सिगरेटीचीं बॉक्सां पळोवन पडटा. भायरसून गार्डन पळोवपाक बरें दिसता. राष्ट्रपिता महात्मा गांधी बालोधान शिरोड्या गोवा. भायरसून पेंटूय बरो आसा. आतां आमी तुमकां दाखयतले भितर गार्डन अशाच पद्दतीचें सुंदर आसा काय कितें. आमी पळोवपाक शकता झपाळ्यांचे कशा पद्दतीचे हाल जाल्ले आसात ते. खरें म्हटल्यार हे झपाळ्यान हे गार्डन जें आसा हे जो वेळ सारकें करिना तो वेळ खरें म्हटल्यार ओपन करपाक जायना. ल्हान माणकुलीं भुरगीं हांगासर खेळपाक येता. आमी कितलेंय जरी म्हटलें की शिरोड्या ही शिक्षणाचें हब, हांगासर भुरगीं शिकतात, पूण ह्या भुरग्यांची अशीच तरेची काळजी घेवप वयता काय कितें हो मोठो प्रश्न निर्माण जाता. आमी कोणाकूच क्रिटिसायज करिना, पूण ह्यो ज्यो साधन सुविधा आसा ह्योच तरी सारक्यो करून दिवच्यो अशी लोकांची मागणी आसता. पळोवपाक शकता हांगासर सादें भोंवपा खातीर हांगासर इल्लो जागो ना, आनी भुरगीं हांगासर कशा पद्दतीन तरी बाबडी येता खेळपाक, आनी ह्या झपाळ्यांची परिस्थिती ही जाल्ली आसात. सरकार जायते तरेचे आश्वासनां दितात, हें करतात तें करतात, पूण जी भुरग्यांक साधन सुविधा जाय ही सद्या शिरोड्यान ना. आमी पळोवपाक शकता की ही जी आसा ही जर तोपत ही कलम्यान पिड्ड्यार जाल्लें आसा जाल्यार कितें जातलें तें. आनी हांगासर भुरगीं खेळटात पळोवपाक शकता. ताजें हांगासर जे भुरगीं खेळोन ताजें हांगासर जे खल्लेलां म्हणजे खंय तरी भुरग्यांचे हांगा पांय लागलेले आसात. हेच तें गार्डन. ह्या गार्डनाची परिस्थिती पळोवपाक शकता की ह्या गार्डनान कशा पद्दतीचो आनी कित्या खातीर वापर जातात तो. आमी पळोवपाक शकता ह्यो जर भुरगीं खेळटा आसतना जर तोपत जाल्यार हेजी इजा कशी जावपाक शकता ती कितेंय जावपाक शकता. आनी भुरगीं हांगासर खेळटात कारण भुरगीं ती खेळटलींच, म्हणून खरें म्हटल्यार हांगासरलो लोकल MLA जो आसा हाणें हें गार्डन जें आसा हें बऱ्या पैकी मेंटेन करपाक जाय आशिल्लें भुरगीं खेळटा म्हणून. तशेंच ही पळयता आमी कितें सामकें कितलें बरें क्लिनस आसा तें. आमी म्हणटात की शिरोडा सारकिल्ल्याक एक शिक्षणाचें हब आसा, आनी ह्या शिक्षणाच्या हबान जर अशा तरेचे जर गार्डनां जर आसत. आमी पळयलाच की पंचायतीचें हें गार्डन, कारण पंचायतीन आपलो बोर्ड मारलेलो आसा. ह्या हेजेर भुरगीं खेळटलीं काय कितें करतलीं. उपकार आमी आसा शिरोड्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन, आनी जे शिरोड्यान हेल्थ सेंटर आसा तेच्या ऑपोजिटूच एक गार्डन आसा, आनी ह्या गार्डनाची परिस्थिती कितें जाल्या ही तुमकां आमी दाखयली. आमी जेन्ना हांगासर येयले
येवपाक कारण आशिल्लें. कारण जायते पेरंट्स हांगासरले जायते जाणकार जे आसा हांच्यांनी आमकां सांगलें की हांगासर प्लीज तुमी जायते इशू जे आसा हे हायलायट करतात आनी हो इशू जो गार्डनाचो इशू जो आसा हो तुमी येवन हायलायट करचो. आमी कॅमेराचेर उलोवपाक सोदता पुणून फाल्यां सकाळीं आमकांय बी कितें तरी प्रॉब्लेम जातलो अशें तेंचें म्हणणें आशिल्लें. म्हणून तेंच्यांनी आमकां एक रिक्वेस्ट केल्ली की कोणूच हे जे आसा हें गार्डन दाखोवपाक सोदिना हे तुमच्या चॅनलाच्या माध्यमांतल्यान तरी हे तुमी हें गार्डन जें आसा आनी शिरोड्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कशा पद्दतीचो विकास जाल्लो आसा हे तुमी दाखोवचें. म्हणून आयज आमी हांगासर आयले. पळय जाल्यार खरीच परिस्थिती जी आसा ही सामकी बिकट परिस्थिती आसा. आयज जर हांगा भुरगीं येता ही आमी पळयलीं. भुरगीं हांगासर सांजच्या वेळाकूय येता पुणून फाल्यां सकाळीं ह्या भुरग्यांक कितें इजा जाली जाल्यार कोण जबाबदार. आमी म्हणटात की शिरोड्यान ही शिक्षणाचे हब निर्माण केल्ले आसात. हांगासरलो जो लोकल MLA आनी मिनिस्टर जो आसा सुभाष शिरोडकार हाणेंय बी हेजेर खंय तरी लक्ष घालून हे जे गार्डन आसा हें भुरग्यां खातीर माणकुलीं भुरगीं हांगासर येतात माणकुल्या भुरग्यां खातीर हें जे गार्डन आसा हें सोबीत सुंदर करून दिवचें. ह्या गार्डनान आमी पळयलें की हांगासर सोऱ्याच्यो बाटल्यो आसा, सिगरेटीची पॅकेटां आहा. हेजेर खंय तरी कोणाचें लक्ष ना काय कितें हो मोठो प्रश्न निर्माण जाता. शिरोडा साकून हांव दिनेश नायक.